The newly constructed highway connecting Naibag to Malpe has experienced yet another landslide, completely obstructing the road. This marks the fourth incident in just the past week, with the area remaining highly prone to further landslides. Our reporter Sandeep Kamulkar brings us the latest updates. एका महिन्या पयलीं आमी गोवा 365 अशें सांगलेलें की ह्या रस्त्याच्यो हे नॅशनल हायवे 66 हो पेडण्यां जो केल्लो आहा नैवाक म्हणटा थंय आनी जो हो डोंगर फोडून मदल्यान जो रस्तो केल्लो थंयचे ज्यो रिटर्निंग वॉली आसलेल्यो त्यो खंयच्याय परिस्थितीन पडटल्यो म्हण कारण हेचे बांदापच तशें आसलेले आनी डोंगर फोडप आसलेले तेय बी तशेंच आसलेले जेका अलायनमेंट कांयच ना आणि आमच्या सारके इंजिनियर नाकाच कोण सादे मनीस सुद्दां कोणूय सांगू शकतलो आसलो की ह्यो भिंती ह्यो वॉल ज्यो आसा त्यो कोसळटल्यो म्हण आनी तशें जाल्लेलें आसा आनी तेचो जो परिणाम जाल्लो आसा तो आयज तुमकां हांगासर दिसता की दोनूय सायडीच्यो जे हे आसा डोंगर आसा ते कोसळलेले आसा आनी ज्यो प्रोटेक्शन वॉल जर घातलेल्यो आसलेल्यो त्यो प्रोटेक्शन वॉल दोनूय सायडीच्यो केक कशे कापून पडलेले आसा आनी तुमी पळयता फाटल्यान कशें कितें चल्लां सरकाराचें हें कितें चल्लां मिनिस्ट्री कितें चल्ल्या ती हांगासर कोणाचेंच लक्ष ना कसो दिसता कारण हे जर हो रस्तो इमिडिएट बंद करा आनी तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां सांगलेलें की इमिडिएट हो बंद करपाची गरज आसा तरी आसतना डेप्युटी कलेक्टराचें आयकनासतना आपण जबाबदारी घेतलेली हांगा जो ह्या हेचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसलेलो तेणेन आपण सांगलेलें की आनी कांयच जावचें ना आपण 100% हेची गॅरंटी दिता म्हूण आतां ती 100% गॅरंटी तेची खंय गेली काय समजना लोकांचो तो जीव कितले घेतलो आसलो ते तुमी फाटल्यान जर म्हाज्या पळयले जाल्यार तुमकां कळटलें समजा तेच्या विश्वासार जर रावल्ले ईच्या जाल्यार हांगासर कितेंचें कितें जावन वयतलें आसलें कारण PWD मिनिस्टर खातें आमच्या CMा कडेन आसल्या कारणान तोय काय हांगा पळोवंक शकना म्हणजे कोणूच पळोवंक शकना अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा तेका लागून ही परिस्थिती जाल्लेली आसा तेंच्यांनी एक गजाल केल्लेली तेन्ना आमी सांगल्या उपरांत एक लायन बंद केल्लेली आनी दुसरी चालू केल्लेली आमी गोवा 365 आमी पयलेंच सांगलेलें की दोनूय लेनी इमिडिएट बंद करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमचे आयकोन म्हाका दिसता हे बंद करून हे खरेंच आमी तेंच्या फाटीक लागलेले की ह्यो दोनूय वॉली आसा त्यो पडटल्यो आनी जो हो रस्तो आसा तो हो पिड्ड्यार जातलो कारण हे बांदपय सारकें ना कारण जेका कोणाक कळना तो सुद्दां सांगू शकता हेचें बांदकाम कितलें घट आसा तें आतां इंजिनियर कितें आसता तें आमकां कळना की आमचे कडल्यान तेंच्यांनी शिकप म्हणजे ते कितें शिकलेले आसा काय ना हाचेरय डावट आहा व्हडलो कारण जर शिकलेले आसा जाल्यार सारको मनीस जबाबदार मनीस केन्नाच आपण गॅरंटी दिवचो नासलो आनी गॅरंटी दिवन आतां पळोवचो नासलो आतां खंय दिसत ना. Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365.